भागिवन पावलून तेसलोनिकांकारांक बरयलेलें पयलें चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमी कसले कोश्ट काडटल्यांव आनी कशे हारपीत जातल्यांव हाचो तुमकां उगडास आसा. तुमकां कोणाकूच जोड जायना जावंक आनी तुमकां देवाचें शुभ वर्तमान पुरगोटल्या तेन्ना दीस रात आमी वावर करतल्यांव. भावार्थाची सोत तुमी मानून घेतलां तेन्ना तुमचे सोरी कशे भाशेन प्रमाणीकपणान न्याय नितीन आनी चुकी विरेत आमी चल्ल्यांव ताचे गवाय तुमी आनी देव. बापूय आपल्या भुरग्यां सोवें करता तशें आमी तुजे मदल्या जोण एकल्या सोरी केला म्हूण तुमी जाणत. आपल्या राजाचे वैभवाक तुमकां आपयल्यान ते देवाक सोबता तसलें जिवीत तुमी जिवंक तुमकां आमी सारकी वाट शिकयली. तुमकां धीर दिलो आनी नेटान उलो मारलो. देवाक निरोंतरी आमी आर्गां दिवंक आनी एक कारण हें, आमचे कडसून तुमी देवाचो निरोप घेतलो तेन्ना मनशाचें उतर कशें तुमी तो मानून घेतलो ना, बगर देवाचें उतर कशें. तर तें खरेंच ताचें उतर आनी तुमा भावार्थ्या मदें तें आपलें बळ दाखयत आसा. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो ठाव घेतलाय. तूं म्हाका वळखताय. तुज्या आत्म्या कडचो खंय म्हूण पयस सरून वचूं, तुज्या मुखा वेळो खंय म्हूण पळून लिपूं. स्वर्गार सोडून गेल्यार तूं आसाय थंय. नरकान पडून रावल्यार तूंच म्हजे मुखार. सबाब, सर्वेस्परा, तुवें म्हजो ठाव घेतलाय. तूं म्हाका वळखताय. पाकोटे लावन उदेंती वाटेन उडून वचून जाल्यार, दर्या उतरून ओस्तूम ते वाटेन बिराड सोडून जाल्यार, थंयसरूय तुजो हात म्हजेर देंवता. तुजो उजवो हात म्हाका घोट धरता. सबाब, सर्वेस्परा, तुवें म्हजो ठाव घेतलाय. तूं म्हाका वळखताय. काळाक म्हाका लिपोवन दवर आनी म्हजे भोंवतणी उजवाड रातचो अंधार जावं. अशें म्हणोन जाल्यार तो काळोख तुका काळोख न्हय, कित्याक तुज्या दोळ्या मुखार रात दिसावरी परसळटा. अंधार आनी उजवाड तुका एकूच. सबाब, सर्वेस्परा, तुवें म्हजो ठाव घेतलाय. तूं म्हाका वळखताय. उद्गार. जो कोण देवाच्या उतराक पाळो दिता असल्या मनशा सोवें खरेंच देवाचो मोग संपूर्ण जाला. मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. दोंग्या धर्मशास्त्रांनो आनी फारिजियांनो, कोटा तुमचें, तर तुमी चुनो काडलेल्या समाधी सारके. त्यो भायल्यान मनशाक सोबीत दिसतात, पूण भितरल्यान मेल्यांचे हाडांनी आनी सगळे जिन्साचे हळशिकायेन भरल्यात. त्याच परी तुमी भायल्यान लोकांक प्रमाणीक दिसतात खरे, पूण भितरल्यान
तुमी दोंगेपणान आनी खोटेपणान भरलेले आसात. दोंग्या धर्मशास्त्रांनो आनी फारिजियांनो, कोटा तुमचें. तुमी प्रवाद्यांचो समाधी बांदतात आनी धर्मीवंत मनशाचो यादगिरी नेटयतात आनी म्हणटात, आमच्या पुर्वजांच्या दिसांनी आमी आसलेलो जाल्यार प्रवाद्यांचे रगत व्हरूंक आनी ताचे बरोबर वांटो घेवचें नासलें. म्हणटच प्रवाद्यांक जिवेशी मारतल्यांची तुमी सोंसोत म्हूण तुमचेच तुमी गोवाय. बरें तर तुमचे पुर्वजांचें माप तुमी बरात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. मुखेल वड. धर्मशास्त्रांनो आनी फारिजियांनो, भितरल्यान तुमी दोंगेपणान आनी खोटेपणान भरलेले आसात. नियाळाक आदार. जेजूक धर्मशास्त्री आनी फारिजियो करताले तें मातूय बरें दिसनासलें. देखून जेजू तांचेर चाडवतालो आनी धर्मशास्त्री आनी फारिजियो ताका धरूंक भोंवताले. मनीस अंतस्कनान वागना, भितरल्यान एक करता आनी भायल्यान दुसरेंच करता. देखून जेजू तांचे तोंडार मारता. प्रवाद्यांक आनी निरपराध्यांक जिवेशी मारतल्यांची तुमी सोंसोत म्हूण उक्तेपणी सांगता. प्रवाद्यांक आनी निरपराध्यांक फारिजियो आनी धर्मशास्त्री सुबेज उलोवंक दिनासले, आपुणूच व्हडले समजताले. जेजू खुर्सार मारून त्या बाराबासाक चोराक सोडूंक फारिजियांनी आनी धर्मशास्त्रांनी भितरल्यान आडगां नाटकां केलीं. सोत उलयता तो मनीस नाका, फोटींग मनीस जाय. तोंडार एक करता आनी तोंडा फाटल्यान दुसरेंच करता. ते मनशाक कोणूच पातयना. आयच्या काळान आमी निवडून काडलेले पासून अशेंच करता. कोर्टचे पासून आयकनात, निवडून काडटोच तांकां मोतां घालतलो लोक आनी कोर्टाचो झूज पासून तांचे बोळसांत. अशें आयज काल आमच्या देशांत चलता. आमचे भितर धर्मशास्त्री आनी फारिजियो लिपून आमचें जिवीत चलयता. तांकां आमी भायर घालूंक जाय. देवाचो आनी दुस्मानाचो मोग काळजान घेवन वायट जातल्यांचेर निशेध मारूंकूच जाय. आमच्या देवाचो मोग बारावंक जायना. मनशाचो मोगाक लागून आनी मनशाचो मोग भिरावंक जायना, देवाक लागून. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, देवाचो मोग आनी पेलाचो मोग आमी स्वतान करूंक वावुरया.